Hi everyone, Subhakisha here. Good morning. आज हांव बेगीन मिसा गेलें 6:30 मिसा गेलें आनी भाय न्हिदोन दवरलें 7:10 उठोन तें बेगीन स्कूल वचना म्हणटा लेट जालो न्हू ताका अलार्म दवरलेलो उठोंक पूण ना आनी बेगीन तेगे पयलीं कोण तेणें ब्रेड बा हाडलोलें चोय आयज ब्रेड केद दोड ब्रेड हाडले तेणी सारकेच रात हाडून दवरलेले गोडेले दोन हाडलो तेणी हे आनी बारीक हाडलोले सो आयज हांव 6:30 गेलें व्हडलें सारकें 30 रुपीज दिसता म्हाका हो 80 रुपीज घेयले ते गेले आनी हे दोन हाडले आनी काल शाकोती केलो न्हू शाकोती ग्रीन बीफ केलो न्हू तें खायलां बायेन आनी वयलां इस्कूल वयलां ते धाकटे ब्रेड वयले आनी हें घेवन गेलां ग्रीन बीफ आपल्याक बीफ जाय न्ही सो आयज हांव 6:30 मिसा गेलें कित्याक सकाळीं उठोन कांय करपा नाकाल्लें न्ही अशें म्हूण सकाळीं गेलें आनी आतां काम आहा स्टिचींग आहा ते 2 ड्रेस कंप्लीट करता एक धोती व्हरपा तेगे पापा गेलो तेका पावोवपा हांव गेलो ना पयलीं बसीचेर घायलो तेका आतां चोया पावसान कितें जाता तें मागीर आयज म्हाका तें स्टिचींग जालें म्हणटरी काम आहा तें दाखयता तुमकां कितें काम आहा तें करपा आनी हें खूंय दवरल्या हें हाडली ब्रूम हाडली साण मारपा मागीर केशें आहाय तुमी सगळें थँक्यू तुमकां म्हाका सब्सक्रायब केलें तांकां सब्सक्रायब करें कमेंट मारें शेअर करें आनी कितें खबर सांगलें कमेंट मारल्यार बरें दिसता कित्याक तें आतां साण मारता ते सकाळीं उठोन साण मारलें बरें सुसेगाद जालें न्हू मागीर साण मारलें ब्रेकफास्ट केलो ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर स्टिचिंगा वयता आनी मगे सदां न्ही स्टिचींग सद्दां एवरीडे बाय धाकटें आसतना लेगीत 9 o'clock हांव सारकें शार्प स्टार्ट करतालें तो हजबंड सदां म्हणटालो तूं शॉपार खंय कामां आहा म्हणटालो कोत्ते भाशेन 9 o'clock स्टार्ट करता आनी इवनींग हांव 4 o'clock स्टार्ट करतालें पयलें सो खंय शॉपार कामां आहा म्हणटा तो सारको स्टार्ट करता आनी आतां कितें जाता आतां 3 लेगीत हांव जागे आसत न्ही सकाळीं उठत तें 5:15 अलार्म दवरता 5:15 अलार्म दवरता आनी 5:30 उठता सो आनी आफ्टरनून हांव 3 लेगीत जागे आसता सो म्हाका टायर्डनेस जाता आनी हांव मागीर ड्युटी 5 स्टार्ट करता आनी आज सुसेगाद न्ही मातशें पावसान आयज ब्लॅक टी चडशें हांव ब्लॅक टी करता बाये बॉर्नविटा बी दिता आनी मुगे ब्लॅक टी आनी जिंजर घालून आयज हांवें केलो ना कित्याक आयज हांव सकाळ फुडें मिसा गेलो न्हू दूद आहा फ्रिजीन आनी आतां चोय केदो तो हो एक हें 3 जाणां खावपाचो चोय तेणें असो हे 2 हाडोले बाय इल्लोसो खायन गेला हे जाय रात वोद हायल्लो डीप करून शाकोती डीप करून हांवें हायलोलो राती आनी आतां हांव तो प्लेन खाता बरें लागताय ते गोड कितू दिसांनी खायलें तो घेवन राती सायडीन बरें स्वीट आतां हे बारकेले प्लेटीन घायलां बायेन हायलां सो आतां हांव तीन तांवाच खाता हांवूय खाता शाकुती न्ही ती ग्रीन बीफ म्हाका सारकें लायक ग्रीन आनी तो नजरेत केन्ना रातचो हें खायनासलो काल कितें म्हणून येयलो म्हूण सांगू
कितले 4 ते ब्रेड घेवन येयला आनी हे 2 व्हडले आनी स्टार्ट आपूण ब्रेडो हात म्हणपा लागलो. रात्री ब्रेड खायला तेल घायला न्हांवपा जाय म्हूण आनी सगळें काडलां. थंय मॅटेरियल मातशें स्टिकी आयर्न केलें न्ही तें लागत तेसो मॅटेरियल तें. आतां तो सांजे सकाट करता. तो जालो ब्लू जालो, ड्रेस जाल्लो सकाळ जालो तुमकां दाखयल्लो. मागीर ते डमीचेर घालता मॅनिक्विनाचेर. जालो टायमींग जालो आनी आज स्लिप्स लावपा उरले म्हाका न्ही. हांव टार्गेट दवरता म्हणजे मॉर्निंग जावपा जायो सो जावपा जाय तो जालो आनी ड्रेस अप कोता आनी तेका हाडपा वयता. अशें स्लिप्स उरलाय तेवूय लायता. जेन्ना तुगे टार्गेट आसता ती जावपा जाय न्ही. कोण म्हणटलो हांव दुसऱ्या बरी कामां आसलें ना मुगेलो हॅपीनेस मिन्स हांव हॅपी जाता. हांव मॉर्निंग कितें चिंतिलां न्ही तें करपाकूच जाय म्हाका नाजाल्यार हें जाता म्हाका. आयज काल सांगता तेका संडे वोसोन 3 जॅकफ्रूट हाडली सगळो वोसोन आनी ती सासमायन जॅकफ्रूट दवरून आसता. जॅकफ्रूट दवरून गेली ती पूण म्हाका कोणा दिवपा जाय आसलें म्हणजे तेंका खबर आहा न्हू आमगे फाटल्यान जॅकफ्रूट जाताय म्हणून. सो हांव तेका सांगता हांव एक तेगे नजरेता फ्रेंडा दिवपा जाय आसलो आनी एक म्हाका थिंग मुगे फ्रेंडा नेबरा आनी म्हाका बरो खावपा जाय आसलो आनी मागीर गारबी कोणा दिलो ना. अशें म्हूण चोयल्यार हांव धाकटो आसा आतां इल्लोसो तरी आसतना दिता. बरो दिसना कोणाकूय दिन खायल्यार म्हाका बरें दिसोता. आमगे कितें घरान जाता तें कितें दिल जाल्यार इदोस आतां आनी केन्ना मेळटा म्हूण सांग जॅकफ्रूट मेळटा मेळना तो खबर ना. न्हिदोन उठोन आत्तां तेणें बायेन देर ओपन केलोलें तेदोन चोयलो तो. आतां काट कोत्ता हां आतां देर थंय च्या पिता हांव तेन्ना बायेन देर ओपन केला आनी चोयल्यार मामा जॅकफ्रूट आहा खंय. तें गेलें फेडपा गेलें. आतां तो काट कोत्ता आनी तुमकां मागीर दाखयता. आनी मुगे जॅकफ्रूट फेवरेट न्हू. जॅकफ्रूट चोयलो की ना न्ही म्हाका पयलीं काट करपा जाय शेवपा लेगीत सायडीन. आतां कोत्ता आनी इल्लो वोत तेका दवरता कोणाकूय दिवपा दवरता. आसूं आमकां आनी जायते आहाय आतां दिलताय खबर ना कितें आमी वचनाय हाडपा. दिल जाल्यार जण एकल्याक खुशी न्हू ती. हांव केन्ना आमगे तो हजबंड लेगीत तो केन्ना वचना आपल्यागे शेर एशें म्हूण. दिल जाल्यार ती तेमगे खुशी. आमी सगळें विकतें घेवन खाताय. नाल्ल बी जायत आसताय फाटल्यान आमगे. काट कोत्ता बरो वास येता पिकलोलो जॅकफ्रूट म्हळ्यार न्ही हांव मातशें हें काट कोत्ता बरो वास येता पिकलो सामको पिकलोलो आनी मातशें व्हडलेलो जाल्यार बरो जातालो. आसताय पूण आमगे तो हजबंड वचना चोवपाक कितें आहा कितें ना तें तो केसो वचपाना. जॅकफ्रूट न्हू ती मारपा सोदताली हांवें म्हळें मारना काय म्हाका खावपा जाय हो जॅकफ्रूट आनी मुगे फेवरेट. घेन खातो जाल्यार कितले पयशे जाय आनी कितू पाट घेन खातोली. हांवें तेदोन तेंका सांगलोलें तो मारना काय म्हण. आतां तो जायतीं वर्सां जालीं आसा. आतां हेज्या मुखार खबर ना कितें जाता तें पूण सद्या आसा मानासतना. कित्या मारपा जाय आपल्या खावपा मेट्टी वस्त.
न्हू बरें करून सामान दवरपा जाय आनी भावान तरी बरें करून रावलें न्हू हेंशी बरें जाता लायफ बरें जाता आतां येताय ती फाटल्यान येताय ती इल्लेशें आपूण कांय नोको घरां कोण डिसपीस केला कोण कितें केलां नोकोय आसतना येताय आनी फाटल्यान आहाय ती वांटो सोदताय पयलो हांव व्हडलें म्हाका कोणूय हें करूना हांवें बाय सेपरेट आमगे घर काडलें आनी तेका सदांच सांगिल्लें जॅकफ्रूट मानाकाय केसो मानाकाय म्हूण म्हाका खावपा जाय म्हूण आनी ते प्लेसीर जॅकफ्रूट जाता ते प्लेसीर जायते वस्त जाताय आमगेल्यो चिकू जाता बनाना जाता नाल्ल जाताय सो मारपाक कित्याक गरज केसो गरज कोणागे चडो भुरगीं आहाय सगल्यांगे एक एकटें भुरगें मारपाक कितें जाय आतां मातशें हें कोता जॅकफ्रूट म्हाका कितलें दी पावपाना सारकेंच आमगे बाई तेंच जॅकफ्रूट खावपाक येयन मोटवलें मामा काडाय तुवें काडाय जॅकफ्रूट काडून दवरल्याय विचारतलें आतां फेडपा गेलें तें डॉनबॉस्को चल काटा आनी मागीर फोटो मारता आनी मागीर दाखयता तेमकां ओके चल हें थोडे काडय हेका लागून तें बाय नाजाल्यार रातभर खातलें आनी इल्लोसो उरला तो मागीर फाल काट करतलें हांवें तो हितून इल्लोसो उरलो ईच सायड एक सायड उरल्या आनी हो तें कोणा दिता तेंकां हांव दिया तेगे भुरगीं आहाय आनी मुगे फेवरेट तो तेगे पापा तितलो खावपा वचना तो फेडपा सान येयलें तें आनी हांव लागलें खावपा तेगेलें फेवरेट थोडे काडाय नाल्यार रातभर खातो न्हू तेका लागून बरें हिंगा बंद करता आनी फाल्यां मेळया दुसऱ्या ब्लॉगान बाय गुड नायट